कॉन्फरन्स पणजेच्या विशयाचेर आसा आणि त्या खातीर पणजेचे आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब जोएल आंद्राद will start this press conference. A very good morning to all our friends from the media. Today we have with us our President Girish Chodankar, Vijay Bike, James Andrad, Naushad Chaudhary, and our new joinee, a three-time former cooperator, Minino de Cruz. After my appointment in the block, we are focusing on rebuilding the party. So in the next few weeks, we have many prominent people, former councillors, former cooperators, other prominent leaders from various fields of life joining us. Today, Minino de Cruz, who is a three-time former cooperator, along with his supporters, is joining us. So I would request our president to put a shawl on him and welcome him with a bouquet of flowers. First, you make his this hand. Two angle that. Membership over to the man. Membership. After joining on the digital membership. Yeah. Okay. So I'm district president. Welcome. So So I mean, yeah. आज बरी गजाल जाता पणजेच्या ब्लॉका खातीर. पणजे ब्लॉक रिकॉन्स्टिट्यूट करप आफ्टर स्पेशली बाबूश मनसुरात ditched NG Motors, betrayed the party to join BJP. ह्या लोकांनी ताका एक विश्वासान मत मारलेलें की हो कितें तरी परिवर्तन हाडटलो आनी त्या खातीर तेणी इतले वर्सांची भाजपाच्या कॅन्डिडेटाक पणजेच्या मतदारसंघांनी डिफीट केल्लो आनी तेजे नंतर बाबूश आमचे थोडे कॅडर जे आमी बिल्ड केल्ले तेंय घेवन BJP कडेन गेलो आनी आमकां पणजे खुबशे त्रास जाले ऑर्गनायजेशनल लेवलाचेर पूण आमी स्लोली बिल्डअप करपाक लागले आनीक आमचो नवीन यंग यूथ प्रेसिडेंट आमचो PCCचो ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब जोएल हेजे अपॉइंटमेंटाचे नंतर आमी एक वेगळे इनरोड्स पणजेन करपाक सुरू केली. आमी वेगळ्या वेगळ्या लोकांक मेळपाकूय सुरू केली तेणी आनीक बरी मेंबरशीप ड्रायव्ह तेणी सुरू केली चालू आसा आनीक बरें दिसता आमची जॉइन काँग्रेस हितूंक आमचे बाब मिनिनो de Cruz जो 2 टाइम इलेक्टेड कॉर्पोरेटर, एक टाइम कॉप्टेड कॉर्पोरेटर, जवळजवळ 15 वर्ष ताणें आपल्या आयुश्याची भारतीय जनता पक्षाक दिली आनीक एक ऑर्गनायजेशनल मॅन जेचे कडेन संघटन आसा, सगळे पणजेभर तेजे फॉलोवर आसात, तेजे सिंपथायझर आसात आनीक थोडे दिसांनी आनीकूय काही म्हत्वाचे लोक, इम्पॉर्टंट लोक पणजे ब्लॉक आनी पणजे कॉन्स्टिट्युएन्सी रिबिल्ड करपाक काँग्रेस पक्षान जॉइन जातले. काँग्रेस पक्षाक जी आमची जॉइन काँग्रेस मेंबरशीप जी ड्रायव्ह सुरू आसा त्या ड्रायव्हाक प्रतिसाद दिवन खुबशे पणजेकार काँग्रेसीन प्रवेश करतले आनी आमचे उतर आसा पणजेकारांक की पणजेची मतदार संघ हो काँग्रेस परत कंप्लिटली रिबिल्ड करतलो, कंप्लिटली स्ट्रेंथन करतलो and we are reaching out to our booth level committees also. So it's a good that organizational person like Minino de Cruz today has decided to join the party formally.
although we were in talks for last 2-3 months, thereafter he had resigned from the Bharatiya Janata Party, and today with his few supporters today he joined, and now his more supporters will be joining shortly. So I request him to address the media on this occasion. Good afternoon, everybody. आमचो honorable President Girish Babu, Vijay Bibe, North Goa President Naushad Chaudhary, NSUI North Goa, Mr. Joel Andrad, Mr. Andrad, my friends and media persons. Let's have a good day today. Basically, I joined Zala Congressic. तुमका खबर आसा लास्ट टाइम हांवें सगळे म्हाजे कितें आहा तें तुमकां स्पश्ट सांगलां, क्लॅरिफिकेशन दिलां आनी कित्याक लागून जॉयन जावचो परिस्थिती येयली ती सांगल्या. ही जी परिस्थिती जी काँग्रेस आयज बीजेपी नेट मारून उलयता, जेन्ना आमी जॉयन जाल्ले तेन्ना इन द इयर 2006 बीजेपी म्हणटा ती तशी परिस्थिती नाशिल्लीच. जे आमी जॉयन जावन ती परिस्थिती आयज तेंची वयर सरली आनी आतां ती ग्रॅज्युअली लास्ट इलेक्शनांसान परत देंवली. इट इज नॉट दॅट बीजेपी हॅज वन दॅट इलेक्शन. एक 17 सिटां तेंची येयलेली आनी 13 सिटां ते येयलेली. मागीर तेणें कितें हॉर्स ट्रेडिंग करून दॅट इज अ डिफरंट इश्यू. कोण बेईमान जाता, कोण हें जाता, बट परिस्थिती तेंची तशी नाशिल्ली. आमी जॉयन जावन पार्टी बिल्डअप जाली फ्रॉम द इयर 2006 ऑनवर्ड्स. मागीर 2012 जाणा तुमी तेंची 21 सिट्स येयली. तेजे उपरांत 21 सिटांतली तेंची 13 सिटां येयली. म्हणजे हेजेरच गमता तेंची डावनफॉल तेन्नाच्यान सुरू जाली आनी आतांच्यान तेंची स्पश्ट डावनफॉल सुरू जावीत आसतली. पार्टी आमी बिल्ड केल्ली, पूण तांकां जरी तर आमची असल्याची गरज ना म्हणटा, कित्याक कोण येयले वयता येता वयता जाल्यार म्हाका दिसना हांवें ती असली हें करप, लोअर डिग्निटी रावन तेंच्या फुड्यान रावन म्हाका हें करप अशें करप. आय डोंट बिलीव इन दॅट. म्हाका आमचो रिस्पेक्ट आहा, सेल्फ रिस्पेक्ट आहा आनी त्या सेल्फ रिस्पेक्टाक लागून हांवें रिजिग्नेशन दिलां. 1 मंथ हांव तांकां रावलां. 9/3 मार्चाचे 9 तारखेर हांवें तांकां रिजिग्नेशन दिलां आनी हांव रावलां. म्हाका नाका आसलेलें फाल्यां म्हणपाक अरे तें रिजिग्नेशन दिलें तांकां जॉयन जावन तेणें रिजिग्नेशन आनी हांव पळय धांवलो. म्हाका तशें नाका. हांव एका दिसान दुसरे पार्टीक जॉयन जावना. हांव रिजिग्नेशन दिलां आनी 1 म्हयनो सुमार रावलां तेंचो कितें सांगता तें तेंचे बाबतींत गमपाक. आनी मागीर म्हाका सांगलें तेणी लास्ट विकान बाय जॉयन जा म्हणून. सो हांवें ताका सांगलें इट्स अ होली वीक, हांव जॉयन जावंक शकना. म्हाका पब्लिसिटी नाका. आय वॉन्ट टू बिल्ड अप द पार्टी. लेट्स सी हाव वी कॅन बिल्ड अप. त्या होली विकान बाय जॉयन जावप इज नॉट अ रायट थिंग. सो दॅट्स वाय आयचो बरो दीस धरलो. 10th इज अ गुड डे. आय सेड लेट्स जॉयन एंड दॅट्स वाय आय जॉयन द पार्टी. एंड आय अश्युअर विथ द हेल्प ऑफ जॉयल यंगस्टर्स आनी म्हाज्या इन्फ्लुएन्सांचेर आय वील सी टू इट दॅट द बूथ एंड द पेंजीम ग्रोज अप. ऑलरेडी आमकां 5,500 सुमार पेंजीम वोटींग आसा. इट्स नॉट दॅट हें ना म्हणून खंयच्याय परिस्थितीन पळयात 5,500 वोटींग आसा. सो इट इज अ मॅटर ऑफ जस्ट 3,000 सुमार 2,500 सुमार वोटींग आलो म्हणजे आनी दॅट कॅपॅसिटी आय हॅव बिकॉज आय हॅव सो मच रिलेशन्स वीथ. आतां सारकें सांगपाचें म्हणून जाल्यार आमचे म्हजे कुलिग्स जे आसलेले पार्टयेंत ते सगळे दुखावल्ले आहा. दे आर नॉट हॅप्पी. अजिबात तांकां त्रास जाल्ले आसा बट कोण हें करिना. सो आतां हांव जॉयन जालां. म्हाज्या फाटल्यान जायते जाण कॉर्पोरेटर अशे एक्स कॉर्पोरेटर वा सगळे जॉयन जावपाचे आसा. दीस एश्युरन्स आय कॅन गिव इट टू यू. Yeah, if any questions to him, only to him, then I will answer the questions personally. What was the immediate cause to leave the party? There is no satisfaction now with the party. Everybody has to have a job satisfaction, whatever it is. Print media, everybody has to have a job satisfaction. For last more than year or 2 years, आमकां तेणी आपोवंक ना, हें आपोवंक ना, कांयच आपोवंक ना. So why we should join them? इतले लाचार कशें रावंक उपकारना न्हू. So everybody has some respect. And हांवूय आतां जाल्यार हांवें म्हाजो केन्ना सेल्फ रिस्पेक्ट म्हणटा तो हें करूंक ना. सो आय हॅव ऑल्सो वॉन्टेड अ रिस्पेक्ट फ्रॉम एवरीबडी. You mean to say there is no self-respect in that party? I mean to say, I have already said. Yeah. I have already said, I have declared, so I cannot mean to say. Not for you, for everybody. Of course. Yeah. तांकां सेल्फ रिस्पेक्ट ना ते हें करता. थोडे जाण डायरेक्ट सांगता म्हाज्या भाशेन, थोडे जाण लिपून रावता, तशें आसता.
And जायते जाण जॉईन जावपाचे आहा कॉर्पोरेटर्स एक्स कॉर्पोरेटर्स मागीर ड्यू कोर्स ऑफ टायम आय कम टू नो यू विल कम टू नो अनदर थिंग म्युनिसिपालिटीच्या ह्या बाबतींत हांव थोडेच एक तुमकां सांगूंक सोदतां जे पद्दतीन म्युनिसिपालिटीचे पळय चल्लेले आदी तेंगा आमकां उलोवंकूय मेळनासलेलें बिकॉज वी वर इन दॅट पार्टी आनी पार्टीन आसतकूच पूण तुजे जेके सुलभ जायना सो इट वॉज डिफिकल्ट फॉर अस पयर हांवें मेजर पेपरार तुमचेच हेजेर बाजूला आमचो GCCI प्रेसिडेंट येवन टॅक्साक लागून बोबाव मारतालो म्हणून सो आय जस्ट वॉन्टेड टू रिप्लाय टू दॅट सेईंग दॅट तेजे जेन्युइन प्रॉब्लम कितें आहा की एकदां म्युनिसिपालिटीन आमी हितून पास केले आमचे कॉर्पोरेशन मिटिंगेन ते इम्प्लिमेंट जायना जें तिणी आतां इम्प्लिमेंट ऑलरेडी केलां तें पयलें सद्या तेका DMAन वचोन तें एप्रुवल जावंक जाय एप्रुवल जावन तें नोटिफिकेशनान येवंक जाय आनी नोटिफिकेशन जातकूच तुमी टॅक्स लावंक जावो वेर इन दीस केस तिणी टॅक्स तसो लावंकूच ना तिणी हें पास जावच्या पयलीं टॅक्स लायला सो तिणी हें नोट करून घेवचें कित्याक तें इम्प्लिमेंट जायना हो टॅक्स तांकां कित्याक नोटिफिकेशन म्हणटा तो आयज पर्यंत येवंक ना सो हें तेणें पळोवन घेवचें दीस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट ते खातीर सांगता तुम्ही बँकिंग क्लेम करतले अरे जॉईंट जाता थिंगा आसा कोणूय म्हणटलो म्हाका आवाशेन पणजीचे टिकेटीक बसला काय म्हणून आय एम नॉट आय सेड आय हॅव नॉट नो लेट अस वर्क फॉर पेन्शन फर्स्ट इट इज नॉट दॅट आय शुड आस्क दे शुड कम टू गिव मी कितें मेळोंक ना म्हाका दोन टायम म्हाका कॉर्पोरेटर दिला तेणी खंयचे आतां ते आतां लास्ट 13 years कितें आतां तो कित्याक येवना तो तूं तेका कडेन विचार म्हाजे कडेन कसो विचारूंक शकता तेका कडेन विचारूंक जाय न्हू Do you feel meaning that Congress has the capability to regain pendency as far as assembly polls are concerned? तुम्ही ते calculation केला त्या I think this time माझे हेच्या प्रमाणे 100% seat should go to Congress this time 100%. तुम्ही किती काँग्रेसच किती चूज केले आते जे different parties were also there. Why you choose See, this is the oldest party. कितें वायट वयर सकल जाताच एकदा पूण ती ग्रो ऑलरेडी जाल्ली आहा एकदा कितें आसता मातशें कितें वयर सकल आसलेली आसता पूण पार्टी ती पार्टी आसता नई पार्टी ती तशी बेश्टीच आसता ती बोबावूच मारपाक आसता पूण ओल्ड इज ओल्ड म्हणटा ती आहा न्हू सो पीपल ऑलवेज ब्लायंडली लेगून ते पार्टयेक खंयचेय दवर कोण ते कॅनवसींग लेगून करना जाल्यार ताची वोटींग आसा ती वोटींग पॅटर्न आसताच आनी तो येता You have said that this time it will be a Congress seat. Are you banking on some MP party people who can support you? Like आता councilच्या या election आमदार झालेले आहात का? कितें ते? तू म्हणता की हे पार्टी काँग्रेसची सीट जाऊ शकता. So the calculation प्रमाणे are you also banking on those people who are not happy with the other party? You have to bank as a politician, as a social worker. You have to bank on what anti people are doing. There are a lot of anti-votes. Presently, if anybody has to ask me, I will say they have won the election by only 490 something votes. Positive. I कितें म्हणला तुका जिकला तर जिकला but 490 votes and तितून 10,000 votes already कोणे घालूंक ना. So this is the right time for assembly election to take revenge, you know. So you are banking on your good friends. Yeah, all good friends. I have a very good relations with them. There is when I was there with BJP for 15 years, I have made friends, not enemies. Like whom? Everybody. You can tell me. No, you want to name them. कोणाचे नाव घेऊ सांग. All of them are my friends. All of them are my friends. I'll name from the top. Utpal is having a very good relations with me. Siddharth is having a very good relation with me. Shubham Chodankar is having a relation with me. Magir Deepak Mapshekar is having a relation with me. Datta Prasad is having a relation with me. I talk to them practically 1 day, 2 days in between. I have a relation with them. Just because of I entry doesn't make them. I mean, snap करूंक जाय time. No, but if anytime you need their help, they will help you. They can help you. Sorry. If anytime you need their help, they can help you.
they will be more happy to help me. ओके सद्याक आमचो जो जॉईंट काँग्रेस स्लोगन आसा इट इज गेटिंग very good response across the state, and we are sure that people are reposing faith and trust in our party, and we are reaching out to them, and that is what we are targeting now. Our entire organization, our now main purpose is to reach out to our sympathizers, voters, supporters, and all of them. And with the help of all of them, we are sure we will rebuild the entire Goa. And now we are focusing in Panjim, because Panjim is the capital city. It's important for us to have our representative in Panjim, because Panje हे आसप आमचो representative आसप MLA आसप हे ऑर्गनायझेशनली सामके पावरफुल येतले. सो आमचो एनर्जी आसा ती आमी चडशी आतां पणजे फोकस करतात रिबिल्डिंगाक. ह्या सरकार आमी पळयतात की बारीक लोकांक काबार करीत आसता, आनी खास करून बहुजन समाजाचे जे बिझनेस रेव्हेन्यू त्यांचा सोर्स ऑफ रेव्हेन्यू हो ते क्रश करीत आसता, वेदर इट इज अ मायनिंग. आतां तुम्ही पळयला आसतले टॅक्सीवाले थंय बसलेले आसात. सो त्यांचो बेसिक टार्गेट की बहुजन समाज हांकां काबार करप. आतां टॅक्सी वेवसायांक जे आसात 90-95% हे आमचे गोंयकार भाव आनी खास करून बहुजन समाजाचे भुरगे, इवन शिकलेले सुद्धा भुरगे आसात ते ह्या वेवसायांक आसात. आनी नरेंद्र मोदी, अमित शाह यांचे टार्गेट आसा की हो सगळो बिझनेस जो आसा, आता एग्रीकल्चर आता कोण शेतकरी नवीन शेतकरी तांणी हाडल्यात, अडानी आणि अंबानी हे नवीन शेतकरी, आणि जे आमचे ट्रेडिशनल जे आसात 60 करोड सुमार शेतकरी हांकां ते नवीन कायदो भायर मारतले. सो प्रत्येक वेवसायांक, इवन मायनिंग त्यांनी गोंयांक बंद केल्यात, ते मायनिंग कॉर्पोरेटराक दिवपाक. आता जो टॅक्सी वेवसाय जो चालू आसा, जंय बारीक लोक सामके पोट भरतात, आयज तेंचे कडेन चर्चा करून हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाचो मुख्यमंत्र्यान 3-4 फावटी सांगलें, आनी परत परत तांकां 3-3, 4-4 म्हयन्यांनी येवन आझाद मैदानाचेर बसपाक पडटा, प्रोटेस्ट करपाक पडटा. हो परमनंटली प्रॉब्लेम मुख्यमंत्र्यान सॉल्व करपाक जाय चर्चेन. दादागिरीची भाशा मुख्यमंत्र्यान आनी ताच्या मंत्र्यांनी बंद करची. आनी हे जे आमचे भुरगे आयज प्रोटेस्ट करतात त्यांचे मागणी कितें आसा, सरकाराच्यो कितें हे आसा, हे दोनी मेळोन बसोन हे सॉल्व करचें. थंय तर खंयचे कॉर्पोरेट हाडटात आनी तुमी तेंचेर इम्पोज करतात, आनी ते हो बिझनसांतल्यान आमच्या व्यावसायिक जे टॅक्सी चालक आसा तांकां तुमी काबार करपाक सोदतात, ते आमी अलाव करपाक दिवची ना. चर्चा करात, डिस्कशन करात, त्यांच्यो मागण्यो मान करात, तेंचे प्रॉब्लेम्स कितें आसा ते समजून घेयात आनी तेजेर सोल्युशन काडात. गेटिंग अ कॉर्पोरेट सोल्युशन, तुमी जे कितें करपाक सोदतात तितूंतल्यान हे कशें करून ते करपाक शकता जे सद्याक तुमकां जाय, तांकां चर्चा करप, बातचीत करप तेंचे कडेन, तेंगेली समस्या कितें आसा त्यो समजून घेयात. तांकां दादागिरी करून तेंचो हे क्रश करपाक तुमी वचनाकात, ही आमी सरकारा कडेन मागणी करतात. तुमी बेश्टे परत परत लोकांक हाडून, वेगळे वेगळे लोकांक हाडून आझाद मैदानाचेर बसयतात, तांकां प्रोटेस्ट करपाक हें करतात, आनी तेजे नंतर तुमी पुलीस पावर यूज करतात. ओके, सो सरकारान ही दादागिरी बंद करची आनी चर्चा. सरकार म्हणटा ती दादागिरी भाशा केन्नाच करप नासता. आमी डेमोक्रेटीक सेटअपाक आसात, प्रत्येका अधिकार आसा प्रोटेस्ट करपाचो, आनी जो नंतर प्रोटेस्ट करता तेन्ना सरकाराचें काम तेंचे कडेन वचप, तेंचे कडेन चर्चा करप आनी तातूंतल्यान सोल्युशन कितें मेळटा तें काडप. सो सरकारान दादागिरीची भाशा बंद करप, चर्चेचें दार उगडप, आनी इगो घेवन वचनाकात. तेणी हेजे कडेन वचपाक जाय, तेजे कडेन वचपाक जाय, डायरेक्टराक मेळपाक जाय. ते म्हणटा मुख्यमंत्र्याक मेळप ना आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक मेळप ना, कसली भाशा. तुमकां येदो व्हडलो इगो, म्हणजे टॅक्सीवाले म्हणजे बारीक लोक, म्हणजे बारीक लोकांक हे ना, डायरेक्टराक सीएमा मेळपाक शकना, मंत्र्या मेळप ना ते बारीक लोक म्हणून, ते बहुजन समाज म्हणून तेंनी तांकां मेळप ना, आनी तेणी फक्त तेगे लेवल डायरेक्टर लेवलाचेर चर्चा करप. म्हणजे खंयचे हितून आसा हो सरकार, खंयच्या लेवलाचेर पावलो हो सरकार ते कळना. सो सरकारा कडेन मागता, इगो सोडात, बारीक टॅक्सी चालक जाल्यार सुद्दां आमचे लोक, ते बारीक लोक जायत पूण ते स्वाभिमानी लोक आसात, तेंचे कडेन बसात, अक्रॉस टेबलाचेर बसात, चर्चा करात. ओके, आनी खंयचे प्रश्न आसल्यार एक कितें सांगूंक सोदतालो, सिन्स हांवें टॅक्साचेर उलयलां की लास्ट टायम, आनीक हांवें कावन्सील रेजोल्युशन घेतलेलें
की कोरोना जाल्लो तेन्ना दुयेंसाक लागून लोकांचो बिझनस पणजेकारांचो सगळो बंद जाल्लो आनी कमर्शियल एक्टिविटीज ज्यो पळय आसा तांकां आमी रिबेट दिवचो म्हणून फॉर 4 months एटलिस्ट तांकां टॅक्स फारीक करचो न्हू म्हणून हांवें कावन्सिल रेजोल्युशन आसा पास जाल्लें आसा पूण तरी आसतना हे फोर्सिबली लोकांचो टॅक्स कलेक्ट करता सो पणजेच्या लोकांनी वचून तेंचे कडेन विचारचें आनी आर्ग्युमेंट करून तेंचे कडेन तो टॅक्स रिबेट करून घेवचो हो 4 म्हयन्याचो कमर्शियल आमी रिवोक केल्लो आसा. जॉयल यू हॅव टू ऑल्सो सी इन टू दीस मॅटर. हांवें तो हे केल्लो कावन्सील रेजोल्युशन घेतलो आनी सपोर्टूय केला तेन्ना लता पारेख आसलेली आनी दुसरेय कावन्सिलरांनी हांगा सपोर्ट केल्लो आसा. सो ते पणजेच्या लोकांक हो तरी बेनिफीट दिवचो ते आजून चार्ज करता तेंकां. आय डोंट नो वॉट इज द रिजन. प्लीज तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव तेंकां रिक्वेस्ट करता. 20 तारखेला आणि ह्या हेजेर आनी कोणाचे आसा किती ऑर्डर एक्सपेक्ट करता तूं सभापती कडच्यान? ओके सो म्हाका दिसता सगळ्यांक चड इंट्रस्ट सभापतीचे ऑर्डरीचेर. हे डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन 20 म्हयन्या पयलीं आमी फायल केल्लें जेन्ना इल्लिगल मर्जर जाल्ली. म्हणजे आमचे 10 आमदार इल्लिगली म्हणजे पार्टीन खंयच डिसिजन घेयनासतना हो पक्ष व्हरून बीजेपीक मर्ज केला आनी ह्याच स्पिकरान तो मध्यरात्यान राती म्हणजे चोरी करता पळय त्या टायमाचेर आमचे 10 आमदारांक चोरून बीजेपीन मर्ज करून दाखयलें नोटिफिकेशन. म्हणजे हो गुन्हो कोण करता? स्पीकर करता. आनी हेचो जुईज कोण? डिस्क्वॉलिफिकेशनाचो तोच स्पीकर. आनी ह्या स्पीकरान कॉन्स्टिट्युशनल जी पोझिशन तेजे कडेन आसा त्या पदाचो मान दवरलो ना. त्या पदाच्या खालतीचेर वचून तेणें वागलो. कारण सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आसा की 3 म्हयन्या भितर हें पिटिशन डिस्पोज करप. खंयच्याच स्पीकरान जेन्ना पिटिशन येता तें पिटिशन 3 म्हयन्या भितर डिस्पोज जावपाक जाय. म्हणजे ते घेवन बसप ना. 3 म्हयन्यात तूं निर्णय दी. पिटिशन जे चॅलेंज केला ते एक्सेप्ट जाता काय ते डिस्पोज जाता तूं डिस्पोज कर. ऑर्डर खंयच्यानी दी पूण दी. पूण ह्या स्पीकरान जाका खबर आसा तेणें स्वता हे इल्लिगल एक्ट केल्ली आसा. ह्या जी सगळी एंटायर जी कॉन्स्पिरन्सी जाल्या पार्टीच्या आमच्या पार्टीच्या अगेन्स्ट तितून तो एक मनीस इन्वॉल्व आसा स्पीकर. तो ते पिटिशन पेंडींग दवरलें. आमकां गोंयांक तुमकां ऑलरेडी सांगला एक सुपर चीफ मिनिस्टर आसा म्हणून. तो सुपर चीफ मिनिस्टर ताका डिक्टेट करता आनी हो स्पीकर फक्त इतलेंच करता. ते थंय मुखार तेजे मुखार बसता सगळे ऑफिस बेरर आनी लिगल टीम आनी ताका डिक्टेट करता ताणें कितें सांगचें तें. आनी तो मागीर तितलेंच उलयता. आमकां चेंबरां आपयना. आमकां वेगळ्याच रुमान बसयता आनी आपल्या रुमान ते सगळे तेगेले बीजेपीचे ऑफिस बेरर बसतात. तो कितें सांगता तितलोच तो प्रनावन्स करता. तितलोच उलयता. तेजे पलीकडे कांय उलयना. क्रॉस करपाक गेल्यार ते कांय उलयना तो. सो हे जर सगळें पळयलें सुप्रीम कोर्टाक तेणें बरोवन दिलें की आपूण 26 फेब्रुवारीक ऑर्डर दितलो. 26 फेब्रुवारी परत ऑर्डर दिलना. म्हणजे सुप्रीम कोर्टाचो अपमान केलो, कॉन्स्टिट्युशनाचो अपमान केलो आनी सुप्रीम कोर्टाच्या पयलींची जी ऑर्डर आसा 3 म्हयन्या भितर ती पिटिशन डिस्पोज जावपाक जाय म्हणून केली ना. सो कित्याक डिस्पोज? म्हाज्या अगेन्स्ट दिवपाची ऑर्डर दिली ना. सो 20 म्हयने ज्या तरेन हो स्पीकर वागला म्हाका दिसना की ह्या स्पीकरा भितर व्हडलें परिवर्तन कितें जातलें म्हणून. आनी तेजे कडल्यान आमी कांयच अपेक्षाय धरना. आमकां खबर आसा तो स्वता कांयच करपाक शकना. तेजे बरोबर त्या ऑर्डरीची एक वर्ड तो बरोवपाक शकपाना. तो फक्त सायन मारतलो. ही ऑर्डर इज गेटिंग रेडी इन बीजेपीज ऑफिस बाय सुपर चीफ मिनिस्टर. ही ऑर्डर कितें आसा ती स्पीकराक खबर आसपाना. स्पीकर त्या दीस येतलो त्या दिसा तेज्या हातीन ती ऑर्डर पडटली. तो ती फक्त सायन मारतलो. फक्त सायन ही तेजी आसतली. ती ऑर्डर तेजे हातची ना. आनी ऑर्डर ही आमच्या अगेन्स्ट तो दितलो. इल्लिगल ती इल्लिगली आसतली पूण ती दिवनी म्हणून मागता आमी. म्हणजे आमकां सुप्रीम कोर्टान वचपा पडलें ह्याच खातीर की ह्या सभापतीन आपूण ह्या त्या पदाचो लायक ना हें सिद्ध केलें म्हणून आमकां सुप्रीम कोर्टान वचपा पडलें. आनी सुप्रीम कोर्टान वचोन सुद्दां आमकां 9 म्हयने सुप्रीम कोर्टान काडपा पडलें ती तेजे कडल्यान ती ऑर्डर घेवपाक. म्हणजे ह्या पोझिशनाचेर आमचो स्पीकर आसा. सो ह्या स्पीकरा कडल्यान म्हाजी कांयच बरें कितें जातलें म्हणून अपेक्षा ना. तो म्हाका न्याय दितलो म्हणून कांयच अपेक्षा ना तेजे कडल्यान. कारण तो ऑर्डर तो दिवपाना. हे बीजेपीचे ऑफिस बेरर बसोन ड्राफ्ट करतले तेंगे लिगल टिमी बरोबर आनी त्या ऑर्डरीचेर सभापती फक्त सायन मारतलो. ती ऑर्डरीक कितें बरयलें तें सुद्दां खबर आसपाना. अगेन्स्ट
We have various options open, and which we are already, our legal team is already working, Delhi team, legal team and Goa legal team. We have various options before us. We are just waiting for this. दुसरा एक प्रश्न विचारला. सध्या म्युन्सिपालिटीचे इलेक्शन स्टार्ट आसा. मडगांवात तुमच्या 2 आमदारांनी 7 कॅन्डिडेट दवरल्या. तुम्ही मडगांव रावता. मडगांव कॅम्पेन केन्नाच्यान करतलो? आम्ही सद्याक ऑलरेडी एक प्रोग्राम लॉन्च केल्लो आसा, कनेक्ट विथ निजाचो काँग्रेसमॅन. सो ह्या प्रोग्राम आमी गोंयभर भोंवतले आनी सगळ्या भोंवतल्यांनी थंय आमी सगळे काँग्रेसमॅनाक कनेक्ट करपाचो आमी प्रयत्न करतात. तितूंतल्यान जो पयलींचो जो काँग्रेसमॅन आसा त्या काँग्रेसमॅनाक आमी सगळ्यांक आमी लागीं हाडून परत जी आमची एनर्जी आसा त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी ती कशी करून चार्ज करप आनी ती चार्ज करून आमी कशी पार्टी वयर करप हेजेर आमी एंटायरली आमचो फोकस आसता. ऑलरेडी 3 दीस जाले हांव म्युन्सिपालिटीचेर आन्सर दीत आसा. सेम सांगला 3 दीस जाले हांव म्युन्सिपालिटीचेर आन्सर करता. सो आयज म्युन्सिपालिटीचे ऑलरेडी आन्सर दिल्ले आसा की म्युन्सिपालिटीचेर लेवलाचेर लोकल लेवलाचेर आमी सोडला. आम्ही जेन्ना आम्ही पळयतले न्ही म्हणजे प्रोग्राम आम्ही बेसिकली आम्ही आमचो इलेक्शन्स ही पार्टी लायनीचेर जायना. सो ह्या पार्टी लायनीचेर इलेक्शन जायना. येस येस म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शन मध्ये तुम्ही नाही आम्ही आम्ही प्रचार करता मरे सगळ्यात. कोण सांगता मडगांव सद्याक तेणी हे केल्ले आसा. मडगांव मॉडेल आसा एक थंय आनीक बाकीचे कितें आसा ते एक्झॅक्टली कितें पोझिशन आसा ती म्हाकाय खबर ना. हांव पयलीं चॅक करतलो. आमी पयलीं चॅक करतले एक्झॅक्टली पोझिशन कितें आसा. आयज विड्रॉवल आसा न्ही. आयज विड्रॉवल आसा. ते विड्रॉवल जातकीर पोझिशन एक्झॅक्टली कितें आसा ती क्लियर जातली खंय कितें आसता आनी खंय आमकां खबर आसा. एटलिस्ट एक्झॅक्टली पोझिशन कितें आसा ती आमकां खबर ना न्ही. नॉमिनेशन खूब जाणांनी भरला. आतां कोणें कितले जाण काँग्रेसमॅन भरल्या कितले जाण भरूं ना खंय खंय कितें क्लॅश आसा. आतां सपोज एक वॉर्डान जर 2 काँग्रेसमॅन कॉन्टेस्ट करतात जाल्यार आमी वचून प्रचार करप म्हणजे 2 काँग्रेसमॅनाचे विरुद्ध कशे वयतले हो प्रश्न येता. सो थंय आमी जनरली 2 काँग्रेसमॅन आसता जो इश्यू आसता तो अवॉइड करता. These party elections are not fought on party lines. It's very clear, and we have given very clear indication to the local leaders and the local units that they have to make a strategy where we can defeat BJP. Okay. Can I ask? Not related to municipality because your limit of 2 questions actually कालचे 5 आशिल्ले आज 2 जाले गेले. If you don't have if you have any other question other than municipality, see I've already told you very clearly that again and again you are asking me only municipality. There are 100 issues. There are 100 issues. The 100 issue आसा त्या इश्यूचेर डिस्कस करूया मरे. त्या इश्यू फक्त तुमकां म्युन्सिपालिटी इश्यू सोडून इश्यूच वेळा कित्याक. येस न्यू मोटर व्हेकल ऍक्ट काल राज्य सरकारने सांगितलं त्याच्याविषयी प्रश्न उपस्थित ते आमी ऑलरेडी सरकारा कडेन मागलेले की तुमी लोकांक काबार करतात. सरकार सद्याक आमची परिस्थिती फायनान्शियल इतली अशी काबार केल्ली आसा की आमी नियरली वी आर क्लोज टू फायनान्शियल बँक्रप्सी. आणि ह्या जेर गव्हर्मेंट फायन्स अँड पेनल्टी जेन्ना गव्हर्मेंट फायन्स अँड पेनल्टी हो सरकाराचो सोर्स ऑफ इन्कम जावपाक शकता तेन्ना हो सरकार कितले लाचारीक पावला आनी आमचें गोंय कितले लाचारीक पावयला ते हेजे वयल्यान सिद्ध जाता. ओके थँक्यू. काल बीजेपी प्रेसिडेंट सांगला की ऑपोजिशन आसा ते केन्नाच वॅक्सिनेशन जे आहा तेजे प्रचार करना कोणा अपील करना कोण. तुमचें कितें म्हणणें आसा? आमी ऑलरेडी लोकांक मागला. आमचे आमदार बाकीचे ऑलरेडी वॅक्सिनेशन घेतलेलें आसा. आमी मागतात लोकां कडेन की वॅक्सिनेशन करचें. पूण वॅक्सिनेशनाचे हेजेर पॉलिटिक्स करपाक सोदना आमी. बीजेपी करता पळय एडवर्टायज घालून. बीजेपीन पयलीं डिक्लेअर करचें कितली वॅक्सिनाची कॅपेसिटी आनी गोंयांत आसात. काय तुमी हे वॅक्सिनाचेर परत राजकारण जायरात दिवन
सरकाराचो प्रोग्राम तो हे करून तुम्ही तेजेर पब्लिसिटी घेवपाक सोदता, तेजेर राजकारण करपाक सोदता. आमी प्रत्येक गजालीचेर राजकारण करनात. हें हांव बीजेपीच्या अध्यक्षाक आनी बीजेपीच्या टिमीक सांगपाक सोदतां. तुम्ही कोविडाचेर राजकारण केलें आनी तें राजकारण तुम्ही जिल्हा पंचायतीक यूज केलें. परत तुम्ही सगळे प्रत्येक गजाल आसा ती राजकारणान भितर हाडटात. सर्टन गजाली आसात, स्पेशली कोविड सारखे सिट्युएशन, वॅक्सीन सारखे सिट्युएशन, हितून राजकारण हाडपाक जायना हें आमी बीजेपीक सल्लो दिवपाक सोदतात. तुम्ही प्रत्येक गजालीक कडेन राजकारण मिक्स करतात. मदीं प्रायम मिनिस्टराचो फोटो हाडटात तो घालतात, मदीं मुख्यमंत्र्याचे हाडटात ते घालतात, इवन मदीं मास्क काडले मास्कांचेर ते हें करतात. म्हणजे ह्यो बऱ्यो गजाली न्ही. जंय राजकारण आसता तें राजकारण करुया, जंय राजकारण नाका तें राजकारण पयस दवरुया. दुसरें क्वेश्चन मुन्सिपालिटीन रिजल्ट घेवन आन्सर करतलो. आयज सार्दिनान म्हटलेलें आसा इफ गिवन एन ऑपॉर्च्युनिटी आय एम रेडी टू टेक काँग्रेस प्रेसिडेंटशीप. तुजें म्हणणें कितें आसा? त्यांनी सांगलें जाल्यार तेजेर हांव कितें करतलो? सादी काँग्रेस सो दॅट इज नॉट इन माय हँड. नो, इट इज फिगर डेफिनेटली नो प्रॉब्लम. इट्स अ वेलकम फॉर यू.